आम्ही त्रास खूप काढलेले आसा हांगा अजून पसून काडटा हे फुडें आमचे त्रास जावं न्ही इतलेच मागता सगळ्यांक बरें करून रावो न्ही म्हणटा आरोग्यान आयुश्यान सगळ्यांक बरें रावो न्ही अशेंच म्हणटा. सगळ्यात पयलीं हांव प्रवीण बाब आल्लेकार हांचें अभिनंदन करता कारण म्हाका याद जाता 2-3 म्हयन्या पयलीं हांवें एक व्हिडिओ पळयलो म्हाका आनी हांव तेन्ना दिल्ली आशिल्लो आनी दिल्लीक आमी इमिजिएटली हांवें प्रवीणाक फोन केलो आनी म्हणल्यार तूं भरपूर कितें कितें करत आसा मातसो त्या फॅमिलीच्या वतीन पळय तो इमिजिएटली येवन मागीर ताणें म्हाका सांगलें सर आपूण तें बांदून दिता म्हणून म्हाका खूब बरें दिसलें कारण त्या दीस तें पडलेलें घर तें पळोवपाक हांवें पळोवं नाशिल्लें पण बांदल्या नंतर ताणें म्हणलें की तूं सर केन्ना येता तेन्नाच आपूण ती चावी दितलो काल ठरयल्लो काल हांव नासलो त्यामुळे आज खूब बरें दिसलें की म्हज्या उपस्थितीन तांकां प्रवीणाच्या हस्ते वेन्झी फॅमिलीक ताणें ह्या घराची चावी दिली आनी त्यामुळे त्याचे बारीक मनशाक लागून ज्या तरेन हें करता आसतना खंय तरी जशें सरपंचान सांगलें की पॅनर वगैरे कांय ना म्हाका याद जाता आमी धारगळे एक चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडांतलो एक चेक दिवपाक गेल्लो आनी त्या फॅमिलीकूय अशीच कोणे तरी म्हणलें फोटो मार तुम्हाला फोटो गरज ना आपल्याक आपण काम केलें की जालें हें खऱ्या अर्थान लोकप्रतिनिधीचें काम आसता कारण कांय सगळ्योच गोश्टी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जायना. आयज जे काम केल्लें आसा जे आयज खऱ्यांनीच हे कौतुकाचें काम जे टायमार हांवेंनूय बी ज्या टायमार त्रास काडलेले जेन्ना आमी धाकटे आसतना आमी शेणाच्या घरान रावन येयल्ले आसा ते आमकां खबर आसा घर पळयलें जाल्यार तेजी वेवस्था सारकीच हे आहली बिकट आहली कित्याक घर ते मोडलेले ऑलरेडी सगळे भितरसून आनी तांकां रावपाक सारके प्रॉब्लम जाताले ताका लागून एज फास्ट हांवें तांकां आश्वासन दिलें एज फास्ट तेंचे घर ते मोडून तेजे आख्खे घर आयज हांगासर उबें केल्लें आसा वास उमेद दिसता की आमदारान 2 महिने पयलीं सांगलेलें की घर हे बांदून आपूण दिता म्हणून आणि ती सुद्धा एक गजाल आमदाराच्या नजरेन हाडून दिल्ली मिडियान सो एक मिडिया आमदारा कडेन पावलो तो आमदार म्हाका दिसता सोमतोच इमिजिएटली आमदारान म्हाका कॉल केलो म्हणून आपूण हांगा पावता म्हणलो तूं सायटीर राव म्हणलो सो आमी हांगा येयले आमदारान डायरेक्ट सांगलें की आपूण आपल्या खर्चान तांकां बांदून दिता म्हणून मी सराक सांगला बरोबर म्हाका मान दिला सरा बरोबर टायमपास करून म्हणून सरांनी माझे भाव करून माझा भाव नसलो टायम पयशे आनी घर जरूर The voice for Koi.